फुडल्या अर्थसंकल्पात सरकारी आनी खाजगी स्टाफाक हावसिंग रीण स्कीम, गुरुदक्षिणा स्किमींतल्यान एडेड स्कुलांक पगाराची नवी वेवस्था, मुख्यमंत्री सरल पगार स्कीम चालीक. ऑक्टोबरात नॅशनल गेम्स गोंयांत आयओए अध्यक्ष पीटी उषान घेतलो तयारेचो नियाळ. खेळां मंत्री म्हणटा 15 जुलय मेरेन फिनिशींग, मुख्यमंत्री म्हणटा खेळां टुरिझमाक नेट. अनमोड नाक्यार बेकायदेशीर सोरो जप्त. गोंयच्यान कर्नाटकान वतले पॅसेंजर बसीन 66 लिटरा वयर गोंयचो सोरो. बस आनी सोरो धरून 45,57,000 रेड एकल्याक धरलो. छत्तीसगडात नक्सली हल्लो, 10 जवान शहीद, एक ड्रायव्हर सोंपलो. दंतेवाडात जवानांच्या गाडयेचेर हल्लो, आयईडी स्फोट. मुख्यमंत्री म्हणटा निर्णायक कारवाय जातली, केंद्राचे उतर. बद्रीनाथ धाम आयच्यान लोकां खातीर उक्तो. वेद मंत्र आनी आर्मी बँडाचेर देवूळ उक्ते. उमेदवार न्ही नेतृत्वाचेर विस्वास दवरात. बीजेपीची सांखळे पालिका वेंचणुकेक 10 उमेदवारांच्या पॅनलाची घोशणा. 10चे 10 उमेदवार जिखतले. सांखळे पालिका खंय बीजेपीचीच. सांखळे मतदारसंघातल्या मतदारांची नावां रद्द केली म्हूण 52 41 मतदार हायकोर्टात. नावां कशी रद्द जाल्यात काय म्हूण हायकोर्टाची केंद्रीय वेंचणूक आयोग आनी राज्य वेंचणूक आयोगाक नोटीस. फोंडकुलांचो रस्तो, वाडटे फेटल अपघातांचेर काणकोणकारांचे पाशेस काबार. एईक कॅबिनात केलो बंद. श्रीस्थळाचो पंचूय उपासाक पोलिसांची मध्यस्थी. 5 माया मेरेन कामाक हात घालपाचें उतर. वालंकनी सावन गोंयांत परत येतना गोंयकार फामिलीक धारवाड गोवा रस्त्यार कुंबारडा एक्सिडंट. टेम्पो ट्रॅव्हलर मोखलो झाडार. 10 जाणांत एकलो गंभीर, 7 किरकोळ जखमी. फोंडेचो कावी आर्टिस्ट सागर मुळेक 100वे मन की बात कार्यावळी निमतान संमेलनाक पीएमओचे आमंत्रण. सागराच्यो कावी कलाकृती उपराष्ट्रपती मंत्र्यांक अधिकृत भेट. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 9,355, एक्टिव्ह केशी 57,410. गोंयांत नव्यो केशी 75, एक्टिव्ह केशी 442. बायला रेसलरांचेर लैंगिक अत्याचार म्हूण महासंघाचो अध्यक्ष ब्रिज भूषणाचेर आसा आरोप. पीटी उषाक विचारल्यार ती म्हणटा चवकशी समिती नेमल्या, सरकार कितें करता तें पळोवंक आयओए रावल्या. दिल्लीचो मुख्यमंत्री केजरीवालाक पेडणे पुलिशेंत हाजीर रावपाची नोटीस पुलिसांनी घेतली फाटी. हायकोर्टाक जाप. पोस्टर लायतल्या बाकीच्या पक्षांचे कितें, हायकोर्टाचो पुलिसांक प्रश्न. पणजी पुलिसांनी पाट्यावेल्या एके बँकेच्या रिजनल मुखेल्याचेर रजिस्टर केली कंप्लेन. आगळीक केल्या म्हूण बायल स्टाफाची कागाळ. पुलिसांची चवकशी सुरू. केंद्रीय मंत्रिमंडळान 157 नर्सिंग कॉलेजी केल्या मान्य. 1,570 कोटी रुपयाचो प्रोजेक्ट. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ट्विटा वरवीं मोदी सरकाराचें केलें अभिनंदन. दक्षिण गोंय काँग्रेसीचो खासदार फ्रांसीस सार्दिनाचो आदलो आमदार चर्चिलाचेर फार. आलेमाव भ्रश्ट राजकारणी, सार्दिनाचो आरोप. सांकवाळ उदकाच्या टँकरांतल्यान सिवेज व्हरपाच्या इश्यूचेर कुठ्ठाळेचो आमदार आतोन वाजाची डब्ल्यूआरडी आरटीओ पुलीस अधिकाऱ्या बरोबर बसका. 8 दिसां भितर खात्या कडच्यान मागलो रिपोर्ट. सांखळे फेटल अपघातांत 6 वर्सांचो भुरगो सोंपलो. हायवेर क्रॉस करतना स्पिडीर आशिल्ल्या गाडये पोंदा. 6 वर्सांचो भुरगो सांकवाळे हायवेर कसो पावलो, मोठो प्रस्न. सुदानांतल्यान सोडयल्या उपरांत 128 भारतीय पावले जेडाक. सोमारा लॉन्च केल्ल्या ऑपरेशन कावेरीचो हो 6वो बॅच. मार्केट पॉझिटिव्हार बंद. सेन्सेक्स 60,000 वयर, निफ्टी 17,800.